फॉल्ट फायंडिंग झाले चालू आसा आनी पळय कितें आसा थोड्यो गोष्टी आसात त्यो म्हाज्या हाता भायल्यो बरोबर सारखे त्यो कितें आसा लायन ली केल्ली आसता खूब वर्सां पयलींची आसता कितें मेळना आमकां कितें जाता आतां इलेक्ट्रिकल केबलान केबल घातिल्ले अंडरग्राउंड केबल अंडरग्राउंड केबल जाता ओपन ट्रेंचिंग बरें दिसता फुटल्यार वयर सरता उदक ओपन ट्रेंचिंग जेन्ना अंडरग्राउंड केबल घालता तेन्ना तो गोरबो आसता पळय एचडीडी कळना ते कळना पायप आमके लागले तो वयर ताका तो कितें पळयता माती मोव मेळ्ळी थंय वता तो थंय खंय सुटून गेले न्ही कट जालें तें उदक वतलें आनी तेंचे ट्रेंचीन वतलें म्हाका वयर सोंपेपणी दिसना मेळटा तशें न्ही मेळटाय बी अजून पर्यंत मेळना जर जाल्लें आसा जाल्यार त्या खातीर खूब जाणां तरी आमच्या प्रभुना कोण वळखीचे आसता तेन्ना खंय सुद्दां मातशें ओलसाण दिसली पयर ते मटकराली खंय ती म्हाका ओलसाण दिसता आनी म्हणजे हांगा कितें आसूं शकता काय म्हणजे फुडें उडयलें पयलें मातशें आशिल्लें घेतलें तें काडलें फुडें आनी एकी कडेन ओपन केल्लें हांवें कित्याक मागीर कोण तर म्हाका कित्याक रे ओपन करता म्हाका ओपन करून कित्याक दिसलें तो ओपन करून पयले शिवाय कळना न्ही उदक वता काय ना तें हें कशें आसा हें जशें आमी पोट बी आसा तशें भितून घुसून सोदचें पडटा आनी ही कितें लायनी आज आनी काल घाल्ल्यो ना खूब वर्सां पयलीं घाल्ल्यो आसा बरें ते स्टाफूय आमचे जेन्नाचे कोण ना आतां मल्ल्याचो म्हण एकटो आशिल्लो तो पिड्ड्यार जालो आतां कशें आमकां समजता की पीडब्ल्यूडी काम करता पुणून कितें जालो लोकांची एक बरोबर म्हाका खबर आसा की तुमी रातभर आमी फोन केल्या आसा ताका आमी खांडेपार दुसरे कडेन हांगा तो म्हणटा पूण प्रभू तागेले सारखे ते खांडेपारचे आसा संदीपाक केल्ल्या फावटी तो म्हणटा कामार थंयच आसा आतां एकाक सुद्दां संदीपान आमी रातचे भोंवता म्हाका खबर आमी कितें आमी भोंवता म्हूण सांगायना कितें सांगूं शकना हय पूण मेन सांगू तुमकां ते कितें जालां ती हायट खूब आसा 80 RL आसा ती सध्या हांव म्हाज्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन उलयलो ताणें म्हाका गो हेड दिला तो एजन्सी मेळटा आमी जाताले ती लायन 80 RL आसा पळय ती सकयल हाडटा ते वयर टाकयेन पडपा आशिल्लें पयलीं सर तुमी आतां एश्योर करता 2 दिसा भितर जातलें ट्राय करता पळय मॅक्झिमम तुमी ट्राय करीता पूण रिजल्ट मेळूना म्हणजे जाय तसो रिजल्ट मेळूना आनी आतां थोडे तांकां टँकर बीन मातशें दिया न्ही सर टँकर ऑलवेज प्रोवायड करता तेणें म्हाका सांगचें कोणाक जर जाय टँकर फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा सगळ्या लोकां कडेन की आपल्या कडेन थोडी स्टोरेज दवरात जेन्ना आमी टँकर धाडले उदक घालूंक मेळपा जाय बरोबर कशें आसा हांव टँकर धाडली ते खाली करपाक खंय तरी जाता म्हाज्या कोतान चडशे लोकां कडेन आसा व्हडले व्हडले कोण बिल्डिंगो बांदल्या पळय तांचे कडेन संप आसा आनी ते संपान घालपाक म्हाका इजी कोणाकूय इजी केरकर सारको जगन्नाथ केरकर सगळ्यांक वयर रावता हम टावर तेवढे वयर ताचेर फक्त आसता सर तूं टँकर धाड वाटून घालपाचें काम म्हाजें आनी हांव अजून पर्यंत व्हेरी गुड कॉपरेशन म्हाका कितें म्हटलें म्हाज्या स्टाफाक कितें म्हटलें म्हाका कांय दिसना आमी काम करपाक जाय म्हणून कितें मेळपाचें ना उदक मेळटलें जाल्यार खंय तरी सोल्युशन काडचें पडटलें झगडून काय जावपा ना डिपार्टमेंट म्हाका खबर आहा की डिपार्टमेंटूय खूब काम करता तुम्ही आता कशें आमकां हांगा उलोवपाक सोंपें पूण तुमी 24 वरां कामां फिल्डार आसा सगळें कळटा पूण एक मातशें लोकांची कितें जाता उदक ना म्हणटा ते साहजीक पूण तें तुमच्या डिपार्टमेंटाचें वायट कोण ना फक्त मातसो हो प्रॉब्लेम आहा 2 दिसांनी मातशें आमच्या सरकारान सुद्दां नवें डिपार्टमेंट करता आनी इट इज गोइंग टू बी देर सो इट इज डेडिकेटेड म्हणजे डेडिकेटेड तुमचो तो कॉपरेटिव्ह तुम्ही कॉपरेटिव्ह स्टाफ सगळे कॉपरेटिव्ह कांयच आयतारा म्हाजे बरोबर म्हागेले एक्झिक्युटीव इंजिनियर सोड म्हाका सुपरिटेंडंट इंजिनियर बेंडे सर ते सुद्दां आशिल्ले फूल दीस आशिल्ले कित्याक तांकांय कित्याक एक्चुअली तो ई साहेब सुद्दां नवत आयला हांवूय नवत पावलो न्ही आमी आतां सगळे जाण ह्या वाठाराचे सगळे नागरीक आहा पंच आहा अभिजीत आहा निळकंठ सगळे जाण हांगा आयिल्ले आमी आतां येईक मेळ्ळा आनी येईन आमकां एश्युर केला की ते काम करता अशें न्ही की डिपार्टमेंट काम करना डिपार्टमेंट आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर ब्लेम घालूंक शकना इट इज नॉट मॅन मेड मुद्दम कोणे तरी करूना इट इज नॅचरल कितें तरी घडला म्हणजे खंय तरी लायन चोकअप जाल्या नाजाल्यार खंय तरी लायन फुटला पूण ते काम करीत आसता दे आर वर्कींग आमी जेन्ना तांकां फोन केले 2-2.5 रातचे ते फिल्डार आसता काम करीत आसता जो सुपरवायझर संदीप आहा तो तर केल्ल्या फावटी हे सगळे फिल्डार आसता पुणून लोकांची जी समस्या उदक ना जाल्यार मनीस जगूंक शकना तितले गरज आमी डिपार्टमेंटाक एप्रिशिएट करता काम करता म्हणून पुणून ते रिजल्ट मेळना म्हणून आतां कितले 10-12 दीस जाले रिजल्ट जायना टँकर प्रोवायड करता लोकांक उदक तशें रिलीफ जाय तशी करून दिता पुणून
नळाक जे उदक आसा काल थोडे सोडला म्हणून फूल 100% जावना पूण आमी येईक आतां मेळ्ळा येईन सांगला आयच्यान 100% जातले अद्या कदाचित आयज जर जावना जाल्यार फालच्यान 100 सगळ्यांच्या घरांत नळान जे उदक येताले पयलीं सारके ते येतले लायन चेंज करपाची जी तांणी फॉर्मेलिटी आहा ते फॉलोअप करतले आनी आमच्या PWD मिनिस्टरचे सदांच सपोर्ट आसता आनी वॉटर डिपार्टमेंटाचो आमकां सपोर्ट आहा आनी ते तेंच्या सगळ्यांच्या हाजेर आमी ती लायनूय चेंज करून घेतले जाणू करून की फुडें एप्रील मे म्हयन्यान वतना खंयच उदकाची समस्या ह्या भागांत जावची ना. 2 दिसांनी कसो प्रश्न सुट्टलो यांचो तुमी म्हणटा कशें आश्वासन कशें दिता ते ना तांणी ते फिल्डार भोंवल्या तांणी थोडेशे रेक्टिफिकेशन केल्ल्या खंय तरी लायन चॉक जाल्या खंय तरी फुटल्या ती ते चेंज करता आनी ऑन फील्ड आनी काम ताणें म्हणटा जवळ जवळ 80% जाल्या पूण काल खूब जाणांक आयल्या उदक अशें न्ही की फूल बंद आशिल्लें कालच्यान मातशें येवंक लागला सो आयज म्हणटा ते जातले 90%. आयज जायना जाल्यार फाल्यां 100% जातले म्हण ताणें एश्योर केला. पण टँकर माफिया हे कितें प्रकरण आहे आतां ताणें सांगलें PWDचे ते जे टँकर हाडटा ते PWDचे टँकर धाडटा तांची स्पेसिफीक एजन्सी आहा जे टेंडर जाल्लो आसा कोण तरी एक कितें जे आपले हायप करपा खातीर राजकारण करपा खातीर जो कोण जशे कोण विशय करता लोक ते दिशाभूल करपाचो जो प्रयत्न आसा तातूंत लोक दिशाभूल जायना ते आतां येईनूच सांगला तर तांचे वेंडर आसा म्हणजे जे टेंडर घेवन जे तांकां टेंडर मेळटा तेच हांगा तांचे टँकर थंय वता तातूंत टँकर माफिया आनी कितें बेश्टोच खंय तरी एक दिशाभूल करपाचो जो प्रयत्न आसा ते दिशाभूल लोक जायना आनी आयज आमी आयल्या ह्या वाठाराचे लोक आमचे कडेन मेळिल्ले आनी आयज तांणी सांगलें 2 दिसां भितर हो विशय आज आनी फाल्यां भितर तडी करता. 2 दिसांनी जालो जाल्यार तुमचे कितें स्टेप आसतले 2 दिसांनी जावना जाल्यार आमी परते हांगा येतले आनी कितें ताणें आयज आमकां एश्योर केला ताणें सांगला 100% जातलो म्हणून जर जायना जाल्यार आमी फुडलें कितें आहा तें आमी तांचे कडेन उलयतले आमी हे कडेन जायना आमी ही कडेन उलयतले वयर वयतले. ह्या आता एरिया खंयच्यो इफेक्टेड आहा उदकाक लागून प्रभुनगर सो हेच लोक पयर एक केतन म्हटेकर वांगडा हांगासर आयिल्ले मागीर तेंच्यांनी पुलिसेक काहीतरी कंप्लेंट दिली मागीर ते सीएमा मेळपाक गेले सो ते करता आसतना आयज तुज्या वांगडा हे लोक परत हांगासर आयले कितें म्हणल्यार राजकारण हे काय हातूंत कांयच राजकारण ना ते जे प्रयत्न करताले आयज ते परते म्हणपाक आमी परते या आमी ते सगळे जाण सांगपाक लागले तांचे त्या वाठाराचे कित्याक एक दोतोरा कडेन गेले आनी दोतोरा कडेन एका दोतोरा कडेन वखद जायना जाल्यार दुसऱ्या दोतोरा कडेन वयता आनी तसो दुसरो दोतोर वखद तूं डायरेक्ट ते सीएमाक सुद्दां मेळोन येयले म्हणजे सीएमान सुद्दां हेका उदक दिवपा खातीर हे केलें सीएमान एक फोन मारलो आनी ते काम करता ते मातसो तरी तांकां डिपार्टमेंटाक सुद्दां आमी टायम दिवंक जाय न्ही कित्याक शेवटी ते मनीस न्ही जे फिल्डार आसता ते अशें न्ही की हांगा बसला सीएमान सांगचे पयलीं करताले आनी सीएमान सांगतकूच ते डबल स्पिडीन जालें काम पूण रिजल्ट कितें आसा कशें कितें जाल्यार तातूंत इमिजिएटली जाता अशेंय ना न्ही थोड्यो गोश्टी तांच्या हातान आमी ते समजून घेवपाक फाल्यां इतले समज प्रॉब्लेम सॉल्व जालो जाल्यार श्रेय कोणाक दिवपाचें काय दोतोराक श्रेय कोणाकूच ना श्रेय आमच्या मुख्यमंत्र्याक आनी हातून श्रेय घेवपाक कोणूच येवना आमी येवना आनी म्हाका दिसता दुसरे कोण आयले जाल्यार म्हाका खबर ना पूण हातून श्रेय घेवपाचें कांयच ना हे श्रेय सगळें वता डिपार्टमेंटाक. आता तो सांगल्या प्रमाणे आज उदार येतले फाल्यां येना आनी दिसता आमी आज हेणी आपयले आमकां म्हणजे हेणी आपयले म्हणजे आमच्या तुमी म्हाका आपयलो पंचान म्हाका आपयला येवन तर आमी आज फाल्यां आमचो मिनिस्टरान तरी आपयले फाल्यां आमकां बरोबर सॉल्व जायना जाल्यार तेणी आपय तेणी येतले आमकां जाय उदक फक्त आमकां बाकी राजकारण काय नाका राजकारण हे इलेक्शन मारपाचें उदक ना म्हणून तुम्ही मिनिस्टरा कडेन गेले हय गेल्ले मिनिस्टरान कितें सांगलें मिनिस्टर तुमच्या आमदारान कितें सांगलें आमच्या आमदारा कडेन पावना आमी कित्या खातीर पावले ना तुमचो स्थानीक आमदार न्हू तो पावना कित्या खातीर गेले ना आमदार खूब आमकां दिसता जरा हेल्दान अरे? बरोबर तेका त्रास करना म्हणून आमी गेले लोक आमदार यंगस्टर आहात त्यांनी कितें करून घेया अशें आमकां दिसलें म्हणजे आमदार पावरान हा तेंची तुमकां हे ना म्हणल्यार ते काम करू शकता पॉवर आमचो बीजेपी पॉवर तुमचो आमदार मिनिस्टर आसा कित्या खातीर तुमी गेले नाका म्हणटा आमदार आपल्या फोनाचेर करता तो येवन अशें बोवाळ करना म्हणजे तुमी आतां बोवाळ करूंक येयल्या ना तो बोवाळ करना तो आपलें काम फोनाचेर करता कोणाचेर गेल्ले तुमकां नाका जाता आमकां उदक जाय ओन्ली आमकां जाय उदक दुसरें कांय नाका आमकां फक्त उदक जाय आमदार करता आपल्या कोकणाचेर करता आमदार येयल्लो न्ही ठीक आनी जेई मेळपा म्हूण येयल्लो काल हांव सगळे लोकांक मेळ्ळो प्रत्यक्ष हांकां सांगल्या म्हूण हांव येयल्लो हांव हेंचे बरोबर कोणा बरोबर येयलो ना म्हाजे बरोबर 5 जाण लोक येयल्ले तेच हांव तांकां घेवन येयल्लो
मग आता जो काउन्सिलर आहा ताणी तुमकां कितें इन्शुरन्स पंचला म्हाका कांयच सांगू ना. काय नाही ह्या बाबतीत तुम्ही एक मेळपाक येयल्ले हा येईक आणि जेई दोगांक मेळपा आयलो हे प्रॉब्लेम कित्याक लागून जाता. पयर हांव सीएमाकडे गेलो तेन्ना हांव आशिल्लो सीएमाकडे गेलो तेन्ना सीएमान जर फाल्यां 2 पर्यंत उदक येना इमिडिएट आपूण एक्शन घेत म्हणून सांगितलो. तशें म्हण हांकां परत शीट दिवपाक 2 दीस जाले बरे 2 दीस जाले परत तेच म्हणून येयल न्ही कितें पडी प्रॉब्लेम आसता. आणि हो जो उदकाचो प्रॉब्लेम आसा पळय आतां जळीन सांगला की नेचरली न्ही अशें म्हणून हो येईक आणि जेईक त्रासा उडोवपाचो तो षडयंत्र आसा ते 100%. तो येयल्याकच उदक ना. कोण उडयतलो? कोण तरी त्यांचे स्टाफ भितरले आसतले ते उदक आनी खंय तरी वयता ते आनी उदक आनी खंय तरी वयता. सो तुमकां मुद्दाम जावन उदक हा मुद्दाम हे 100%. आमी सध्या आसा परत एकदा हांगासर PWD डिपार्टमेंटान जे प्रभुनगरान साकून जे लोक कांय लोक जे आसा हे पयरूच एक 2 दीस पयलीं CM दोतोर प्रमोद सावंत हांकां मेळोन आयिल्ले आनी तांच्यांनी बी आश्वासन दिल्लें की हांकां उदक जें आसा हें 2 दिसां भितर दिता म्हणून. पुणून हितून खंय तरी राजकारण येता काय कितें कारण फाटल्या दिसांनी जेन्ना तेच लोक येयल्ले तेन्ना तेंच्या वांगडा आशिल्लो केतन भाटीकार आयज तेंच्या वांगडा आसात बाब विश्वनाथ दळवी. अजून मेरेन हे लोक जे आसा हे अजून मेरेन स्थानीक आमदारा कडेन वचोंक ना. म्हणजे हे खंय तरी राजकारण जाता काय कितें जाता हें खबर ना. पूण ह्या लोकांची मागणी आसा ह्या लोकांक थंय बलिका बकरा करचे सांडून ह्या लोकांक खंय तरी उदक दिवपाची गरज आसा. आणि सीएमा कडेन तेंच्यांनी बी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की तेंच्यांनी आतां परत आश्वासन दिल्लें आसा की 2 दिसांनी भितर उदक हांगासर तांकां प्रोवायड करून दिता म्हणून. हे तांकां बेगींतल्या बेगीन करून दिवचें. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक फोंडे.